शाळेंतल्यान घरा गेले तेच आवयचेर खूब मोठ्यान आड्डले. ताची आवय च्या घरचो वावर करून तेन्नाच घरान भितर सरली. तिचे सत्रेच्यो सोरयो मोडून सत्रेचो आकारूय वेगळोच जाल्लो. पावस रोखतालो आनी ती चिप्प भिजिल्ली. घरान सोडून तिणें आपली ओली साडी पिळून काडली आनी नळ्यांतल्यान घरान गळटा ते ल्हान ल्हान तोप दवरले. चुली कडेन वचून लांकडां पेटोवन शिताक दवरले. लांकडांय जाल्ली ओली, देखून नळयेंतल्यान फूंक मारूनय उजो पेटना जालो. सगळे कडेन धुंवर जाल्ल्यान तिची दुकां तिची परिस्थिती लिपयताली. रमाचो आड्डो आयकून आवयन म्हळें, "येनाय गो बाय, बसोन ओले कपडे बदलून यो. चुलीवेलें शीत शिजलें की वाडटा तुका. हांव जेवचें नाच, पोट भरलां म्हगेलें. तुगे शीत रोस जेन जेन विटलां हांव." श्वेताचो वाडदीस आयलो शाळेंत. तेणें पिझ्झा आनी केक हाडलेलो. कितें ती रूच! तेजे वासानू पोट अर्दें भरलां म्हजें. तूंच घे तें शिजयलां तें. रमाची उतरां आवयच्या काळीज कापताली. रमाचो फुडार बरो जावचो म्हणून दोगांय इतले कश्ट करून आपलो जीव झिजयताली. रमाची अशा वायट उतरांचो भार तिका आतां सोंसनाशिल्लो. कितेंय सांगपाक गेल्यार ते म्हणटाले, "बस तूं, कोणी खंय सरली. म्हाका शिकयनाका तुगे शाळेपणाक. तुजी शापोतां तूंच घेवन बस." दीस अशेंच वताले, पूण रमाची वागणूक कांयच बदलनाशिल्ली. आतां तर ताका मोबायल आनी लॅपटॉप जाय आशिल्लो. खंयच्यान हाडप पयशे हो प्रश्न आवय बापायक खूब सतायतालो. निमणें आवयन आपली उरिल्ली दोनूय कांकणां विकपाचो विचार केलो. ती एका नामनेच्या दोतोरागेर खूब वर्सां सावन काम करताली. तिचें निशेल्लें तोंड पळोवन दोतोराच्या बायलेन तिका विचारलें. खबर कळना फुडें दोतोराच्या बायलेन तिका धीर दिलो आनी रमाक सांजे आपल्यागेर धाड म्हणून सांगलें. रमाच्या आवयन रमाक आपयला बरो कात दिलो आनी ताजी किरकीर परत सुरू जाली. निमणें बोवाळ मारून मारून ते तांगेर गेलेच. दोतोराच्या बायलेन रमाक च्या आनी खावपाक दिलें आनी ताच्या अभ्यासाची बी वासपूस केली. इतल्यान दोतोर भितर सरलो. रमाक पळोवन ताणें म्हळें, "रमा, कशें चल्लां गो तुजें शिकप ती? बरें जालें तूं आयलें तें. म्हाका तुजे कडेन थोडें उलोवपाक जाय आशिल्लें. गजाल मातशी दुखदिणी आसा, पूण सांगल्या बगर पर्याय ना." रमाक खूब भंय दिसलो. कितें सांगतलो काय दोतोर? आवयन आपली कागाळटी केली काय कितें? आसूं, सारकें दाखयता घरा वतकीर. रमान मनान म्हळें, "कसलो विचार चल्ला गो रमा? भिवपाची गरज ना, पूण काळजी घेवची पडटली. तुज्या आवयचें प्रेसांव खूब वाडलां आनी ती कश्ट करीत आसा. काल तिका आमगेर घोळ आयली. मागीर तिका हांवें तपासून हाडलें. तिचे काळजाचें ऑपरेशन करचें पडटलें, ना तर तिचें जगप कठीण. चड काळ जगपाक शकची ना ती. तिका आतां तुज्या बापायक सांगून कांयच फायदो ना. तांकां समजुचें ना तें. पयशाची तयारी करची पडटली. कशें करप तेंच कळना. विचार कर आनी सांग म्हाका." रमाक सामको घाम सुटलो. ताजे हात पाय कडकडपाक लागले. आवय बापायक कितेंय जाल्ली सोंसपाची तांक नाशिल्ली